namaskar. Good morning, children. As आमच्या नव्या महिला आमच्या राज्यसभेचे मेंबर सदानंद नाईक तसेच हांगासर आमच्या अगरणाचे सरपंच डेप्युटी सरपंच मेंबर तसेच इनामपूरचे सरपंच अशोक गावस्कर तसेच चांदेल गावचे सरपंच प्रजय माळी तसेच आमच्या बापावल्या गावचे सरपंच आमच्या सुबोध महाले तसेच असं सगळे खाते जमलेले बरे मागपी आणि तसेच आमच्या या स्कुलाचे मेंबर आणि तसे सगळे इतर मान्यवर आणि सगळे म्हणजे सगळे स्टुडंट्स आई सांगा मी येले असा की एक पेड मागेना हे आई सांगासर आम्ही हेजे महत्व दिले झाडाचे हे तुमका सांगपाक येले असा आणि तसेच आम्ही हांगासर तुमच्याकडे आम्ही ती झाडां घेऊन येयली आसा जी झाडां तुम्ही इम्पॉर्टंट कितें झाडांचे ते आयज तुमकां सांगपाचें आहा. आयज 50 वर्सां जाली आमच्या पिढ्यांनी जे आजे पणजे हेंच्यांनी झाडां लायली आनी आयज तीच झाडां तुमकां खबर आसा आयज घर बांदतलो जाल्यार तुका ओपन प्लेस ना जाल्यार तूं झाडां कापची पडटा. तेका लागून तशें डेव्हलप जाता तशें झाडां कापीक वयतात. तेका लागून एक झाड कापलें जाल्यार 10 झाड लावपाची आतां गरज आसा. झाड एकच लायलें म्हणून आसना त्या झाडाक त्या उदक घालपाची सारें घालपाची तेची जी आमच्या मनशाक जे हे लागता जियोवपाक तशेंच झाडांकूय बी जियेतलो जाल्यार एक झाड लावपाची खूब गरज आसा. तेका लागून आयज जे पळय आयज आमच्या पेडण्यां तुमकां सगळ्यांक भुरग्यांक खबर आसतली कित्याक आयज आमच्या पेडण्यां ही सगळी ग्रीनरी आसा जी ग्रीनरी आमी राखून दवरपाची खूब गरज आसा. जे बाकीचे गांव तुम्ही पळयले आसतले कन्स्ट्रक्शन कशें जाता ते आनी वयता थंयसर झाडां हॉटेल्स हे जाता ते आयजून आमच्या पेडण्यां आमी अशे जे आमच्या एक प्रॉपर्टी दवरलेल्यो आसा ज्यो आमच्या आज्या पणज्यांनी त्यो आमी विकपाच्यो न्हू त्यो जागा आमी दवरपाची खूब गरज आसा. कित्याक इन फ्युचर ही झाडां आमी कापीत गेले जाल्यार आयज आमच्या वेदराचेर खूब परिणाम जातलो. तुमकां खबर आसा आतां वेदराचेर परिणाम सद्या जायत आसा कित्याक आदी पावस येतालो आमच्या सारको मे म्हयन्यात पावस येयी जाल्यार आतां पावस फुडें फुडें वयता. आयज पावस आमकां जुनान येता आनी म्हाका दिसता ह्या वर्सा पावस येयलो कसो दिसत ना. तेका लागून पावस हो आमकां खूब इम्पॉर्टंट आसा. तशेंच पावस इम्पॉर्टंट आसा कित्याक उदक ना जाल्यार आमी जियोंक शकना. तशेंच आमच्या पॉल्युशन तुमकां खबर आसा आतां आमच्या हेका खूब गरज आसा जी आयज आमी झाडां लायत जाल्यार आमकां इन फ्युचर हे वेदराक खूब चेंज जाता पळय ती आमी आसा पळय ते हेतून आमी परत येवंक शकता. तेका लागून भुरग्यांनी हे लक्षांत घेवचें आपूण एक घराच्या सायडीक झाड लावपाचें आनी तशेंच तुमी घरानूय जे पळय झाड लायता ते आवयच्या हातीन लाभ घेवचे आनी ते झाड तुमी तेजे हे घेवचे खूब गरज आसा. जेन्ना तूं झाड लायलें तुका जायना पावसान तुका उदक घालची गरज ना मागीर पावस गेलो जाल्यार तुका उदक घालपाची गरज आसा. तेका लागून हे तुमी पळोवपाचें कित्याक जे भुरगे आयज आमचे वाडत आसा जे भुरगे वाडटा तशें ती झाडूय वाडोवंक जाय. तेका लागून हांव तुमकां सगळ्यांक सांग सोदता तुमी जी पळय झाडां लायता तेजेर तुमी लक्ष दिवपाचें आनी तेका उदक घालून ते जशें तुमी वाडटा तशें झाडूय वाडोवंक जाय. तशेंच आमदार प्रवीणभाऊ वालेकर, श्री सातारगाव उच्च माध्यमिक विद्यालयाचे प्रिन्सिपल उमेश नाईक, या संस्थेचे मॅनेजर पटी परब, या संस्थेची अध्यक्षा श्रीमती प्रिया परब, या शाळेचे मुख्याध्यापक सर्वेश परब, व्यासपीठावर उपस्थित रमेश सावळ,
वेगवेगळ्या ग्रामपंचायतीचे सरपंच सुबोध महाले, सिद्धी राऊळ, अशोक गावस्कर, प्रज्वल मळी, पालक शिक्षक संघाचे अध्यक्ष राघोबा गावस आणि हांगा उपस्थित पालक आणि या शाळेतले सगळे शिक्षक विद्यार्थी भावानी भयणां, सगळ्यात पयलीं हांव ह्या शाळेची अध्यक्षा, ह्या संस्थेची अध्यक्षा प्रिया परब हांचे अभिनंदन करता. कारण एक बऱ्या तरेची संस्था ती हांगा चलयतात आणि ह्या संस्थे कडेन आनी ह्या शाळे कडेन आमचो एक जवळचो संबंध आसा. कारण ज्यांच्यांनी शाळा सुरू केली ते कैलासवासी पुरुषोत्तम परब हे स्वतः म्हजे शिक्षक आशिल्ले. म्हाकाय तेंच्यांनी शिक्षणाचें दान जें आसा तें पिर्णा जेन्ना ते टिचर आशिल्ले तेन्ना शिकयताले आनी त्या वेळार तांच्यांनी चलयत म्हणून ही शाळा सुरू केली. कारण हांगासरल्या भागांतल्या लोकांक त्या वेळार जर शाळेंत वचूंक जाय जाल्यार पिर्णा हांगासरल्यान वयता आसतना होडी क्रॉस करून वचचें पडटालें आनी त्या वेळार हांगासरल्यान मेणकुरे पर्यंत होडयेर वचप आनी मागीर थंयच्यान चलून वचप. ते स्वता एक प्रवास करताले आनी तांच्यांनी ठरयलें की हो त्रास जावंक जायना आनी त्या वेळार ह्या गांवा भितर एक शाळा सुरू जर केली आसत तर ताचो फायदो जातलो. आनी त्या वेळार एक बऱ्या तरेची शाळा बारीकशें झाड लावन तांच्यांनी एक बऱ्या तरेन आज दोनूय भुरगे बटी परब आसत, सर्वेश आसत आनी तांची मातोश्री प्रिया परब ह्या सगळ्यांनी मिळून एक बऱ्या तरेचें मॅनेजमेंट ह्या शाळे भितर उबारलेलें आसा हें म्हाका खूब खोशी दिसता. कारण केन्ना तरी म्हाका ह्या शाळेंत येवपाक जाय आशिल्लें. त्या वेळार एक पेड मागे ना हो एक कार्यक्रम, ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान हांवें ठरयलें की मुद्दम ह्या शाळे भितर येवप आनी पळोवप. एकूण ज्या तरेन डिसिप्लीन भुरग्यांचें स्वागत केलें आसत किंवा आमी येवच्या पयलीं सगळीं भुरगीं शिस्तीन बशिल्लीं आसत. एक बऱ्या तरेचें मॅनेजमेंट प्रिया परबाच्या नेतृत्वाचेर आनी सर्वेश परब आनी पटी परब हे फुडें व्हरत आसतना हांव तांचें कौतुक करता. आमी एक पेड मागे नामच्या संदर्भात आमचे प्रवीणबा वालेकर उलयले आनी ज्या तरेन सूत्रसंचालन करताली तेणेन एक बऱ्या तरेन कितें महत्व आसा त्या झाडाचें तें तांच्यांनी सांगिल्लें आसा. आनी म्हणून माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी ठरयलें की एक पेड मागे नाम हे एक संदेश सगळ्या देशभरा भितर पावोवपाक जाय. कारण ज्या तरेचें ग्लोबल वॉर्मिंग आमी पळयता, आमी नळर्न ग्रामपंचायत पळयत जाल्यार अपोज आसा. कारण नळर्न एकदां भितर सरलो की हे जें वातावरण पळयता खूब बरें दिसता. आनी हांव बऱ्याचदा हांव पिर्णा जर केन्ना आयतारा घरा आयलो आनी सांजवेळार थोडो वेळ जर म्हाका आसत जाल्यार हांव गोजरी ब्रिजा वयल्यान आमी एक असो हळान रावंड मारतालो. कारण म्हाका हांगा खूब बरें दिसता. ज्या तरेची भुरग्यापणा पासून आमी झाडांनी बाकीच्या गोश्टी पळयतात शेतां वगैरे ही अजुनूय आमकां हळद गांवा भितर पळोवपाक मेळटा. आनी हळदा भितर बऱ्या तरेन सगळीं झाडां वगैरे सगळीं आसा. पूण हे सगळें करता आसतना एक पेड मागे नाम हो कॉन्सेप्ट जो आसा ह्या माध्यमांतल्यान प्रत्येक भुरग्यान आपले, कारण आमच्या सगळ्यांच्या जिवनात आवय ही सगळ्यांत म्हत्वाची आसा, बापूय तितलोच म्हत्वाचो आसा. पूण वेवस्थीतपणे जेवण करून दिवपा पर्यंत, शिक्षणाचेर लक्ष दवरी पर्यंत सगळी अपूर्बाय जी आसा ही सदोदीत आमची आवय करता. आनी त्या वेळार आवयक आमी सदोदीत श्रेश्ठ मानतात. आनी म्हणून प्रधानमंत्र्यान ठरयलें की आवयच्या नांवान एक झाड लाय. आनी हें झाड लायतना आपली आवय बरोबर घेवन जर तें झाड लायलें जाल्यार जशी काळजी आपली आवय आमची घेता तशा पद्दतीची काळजी आमी सगळ्यांनी आपूण जें झाड रोयता त्या झाडाची घेवपाक जाय. हो तातूंतलो कॉन्सेप्ट आसा. आनी हें सगळें करतकच एखाद्याक आपलें जें झाड आमी जी झाडां हांगा दितले ती सगळीं फूड बेरिंग, म्हणजे आंब्याचें झाड आसतलें, चिकूचें झाड आसतलें, त्या हातूंत एखादें गिरेकान म्हणजे सुपारीचें झाड आसतलें, नारळाचें झाड आसतलें, की ज्या झाडा पासून आमकां कितें तरी मेळटलें. आनी एखादें झाड आमी स्वता जेन्ना लायतात आनी 4-5 वर्सां पर्यंत नंतर त्या झाडाक जर एखादें फ्रूट लागलें जाल्यार ते भुरगें आज जर समजा 12 वर्साचें आसा जाल्यार 16 वर्साचें जेन्ना जातलें त्या भुरग्याक एक वेगळेपण जें आसा तें आंबो खावपाक एक उमेद येतली. कारण आपूण लायिल्ल्या झाडाक आंबो जाल्लो आसा. तुमच्या घरा हाच्या पयलीं भरपूर आंबे आसतले, कारण हळर्णा किंवा ह्या परिसरा भितर सगळ्याक आंबे आनी फ्रुट्स भरपूर आसात. पण तुमी स्वता लायिल्ल्या झाडाक ज्या वेळाचेर आंबो जातलो, ज्या वेळाचेर नाल्ल लागतलो, ज्या वेळाचेर सुपारी जातल्यो, ज्या वेळाचेर चिकू जातले, ते खावपाचो आनंद जो आसा तो वेगळोच आनंद आसा. आनी ताका लागून नरेंद्र मोदीजीन ठरयलें की हे ग्लोबल वॉर्मिंग, कारण तुम्ही जाणात की 2014 जेन्ना ते ह्या देशाचे प्रधानमंत्री जाले त्या वेळाचेर तांच्यांनी पयलें एक भाशण जें केलें लाल किल्ल्याचेर
म्हणजे रेड फोर्टाचेर दिल्लीक हांगासर फ्लॅग होस्टिंग करतकच भाशण करतात आणि त्या भाशणा भितर ते सदांच सांगतात की सदांच सगळे प्रधानमंत्री जे जातात ते सांगतात की आम्ही येणाऱ्या म्हणजे हे कितें आसा प्लॅन कितें आसा म्हज्या दृश्टीन हांव हो देश कसो फुडें व्हरपाक शकता ह्या संदर्भातले सगळी मांडणी ते त्या भाशणा भितर दितात वर्सभराच्या आणि त्या वेळाचेर तांच्यांनी एक भाशणा भितर एक मुद्दो केल्लो की तांच्यांनी सांगिल्लें भारत स्वच्छता अभियान हे सगळे वेगवेगळे मुद्दे जे आसात ते सगळे उलयले पण दुसरे दीस ज्या वेळाचेर पेपरार छापून आयले त्या पेपरार आयले कितें की भारत स्वच्छता अभियानात ते सगळे कॉलमान घाले की ह्या देशाचे प्रधानमंत्री बाकीचे सगळे गोष्टी उलयले ते ठीक आसा पण सारण मारपाचें काम आमकां कित्याक सांगलें काय म्हणून हे बरेचशे चर्चेचो विशय त्या वेळाचेर जालो पण प्रधानमंत्र्याचें एक वेगळें विजन आशिल्लें तांच्यांनी भारत स्वच्छता अभियान महात्मा गांधीजीन सुरवातीक जेन्ना केलें हे देश आंदोलनाच्या वेळाचेर झाडू घेवन तांच्यांनी साफ करपाचें काम केलें नरेंद्र मोदीजीन एक नारो दिलो की भारत स्वच्छता अभियान पण ते जे नारो दिलो ताचो आज आमी परिणाम पळयता म्हणजे हांवें जेन्ना तुमच्या शाळे भितर हांवें एंट्री घेतली पावस पडटलो छत्री घेवन भितर येतकच हांवें पळयता एक सुद्दां पेपर असो सकयल हांवें पळोवना आमी तुमच्या त्या स्टाफ रुमान बसले आनी स्टाफ रुमांतल्यान हॉलान आयलो हॉलान सुद्दां हांव एक पळयतालो पळय दिसता काय एक कचरो दिसना एक पेपर दिसना कारण कितें कारण 2014 नंतर ज्या तरेन नरेंद्र मोदीजीन सांगलें की भारत स्वच्छता अभियान आनी त्या वेळार प्रत्येकाक दिसलें की म्हजी जबाबदारी आसा ही हांवें म्हजें क्लिननेस दवरूंक जाय आमी जेन्ना शाळेंत शिकताले आमी पेपर काडटाले आनी सायडीक उडयताले म्हणजे क्लास ज्या वेळाचेर सुट्टाली त्या वेळाचेर त्या पिवनाक बाबड्याक सारण मारपाक ताका कितलो तरी कचरो गोळा करचो पडटालो कागदांचो चॉकलेट खाल्ली जाल्यार थंयच उडोवप आसतालें गाडी चलयतना जर उदक जर घेतलें पिलें जाल्यार बाटली काडली आनी भायर उडयताले आज एखादो भुरगो हें उडोवपाक दिना कारण धाकट्या भुरग्यांच्या मनाचेर परिणाम जालो त्या भुरग्यांक दिसता की आमी क्लीन करून दवरपाक जाय मेंटेन करपाक जाय आणि म्हणून देशभर आम्ही ज्या वेळाचेर आज पळयतात एक वेगळ्या पद्धतीचे वातावरण या स्वच्छता अभियानाच्या माध्यमांतल्यान नरेंद्र मोदींनी खूप गोष्टी केल्या पण तातूंतल्यान महत्वाची गोष्ट जी आसा ही स्वच्छता अभियान आणि त्यावेळेस तांच्यांनी ठरयलें की एक पेड माँ के नाम हो कॉन्सेप्ट कित्याक तकल्यान आयलो ज्या तरेन ग्लोबल वॉर्मिंग आमी पळयतात म्हणजे आमी गेल्या 10-15 वर्सां पयलीं जर पळयलें आसत जाल्यार फॉरेनर हांगा येताले आमी तांकां हिप्पी म्हणटाले आनी बरेचदा आमी बिचार पळयताले ते कपडेच घालनासले कारण कितें आसतालें कारण तांकां गरमी जाताली कारण ज्या प्रदेश ज्या कंट्रींतल्यान ते येताले त्या कंट्री भितर सदोदीत थंडगार पण आज परिस्थिती उलटी जाल्ली आसा म्हणजे युरोपाक सुद्धा आज 40 डिग्रीचेर सर्टिफिकेट पाविल्ली आसा गरमी वाडल्या कारण ग्लोबल वॉर्मिंग जाल्लें आसा एक वेळ आसतालो की आमच्या भुरगेपणा भितर जुनांत जर पावस सुरू जालो जाल्यार चवथ पर्यंत पावसूच पडटालो पण आज आमी पळयतात की केन्ना तरी पावस येता मदींच बंद जाता आनी हे सगळें कित्याक चक्र बदललें तर ज्या तरेन आमी प्लास्टीकचो जास्त उपयोग करतात ग्लोबल वॉर्मिंग जें आसा हे संबंद जगभर जाल्ले आसा त्यामुळे संबंद जगाक एक चिंता आसा हातूंतल्यान कशें भायर सरतले आनी म्हणून माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन एक नारो दिलो आपल्या ह्या देशा भितर